मोगाच्या आसरेटी वीक्षकांनो बागी कुटाम ह्या कार्यक्रमाक जावं जेजूच्यान तुमकां स्वागत करता. फाटल्या सबार तेंपा जावन ह्या आसरेटी मुखांत बागी कुटुंबा विशयांत देवाच्या उतरांत जायती जाणवाय जायते आशिर्वाद तुमी जोडला म्हणून आमी समजत आहोत. आयच्या दिसा ह्या कार्यक्रमाक आमच्या मदें पास्टर सुनील डिसोजा तशेंच पास्टर रोशन आमच्या मदें आसात. तांकां जेजूच्या नांवान स्वागत मागता कार्यक्रमाक. पास्टर रोशन तुमकां आतां जायतो कुटुंबांनी आवय बापूय आसात, भुरगीं आसात. आवय बापूय प्रायचे उतार प्रायचे असतात, भुरगीं पोरगांत असतात. पोरगांवांत आसतना तांकां देवाचें उतर मेळटा आनी देवाचें उतर मेळ्ळ्या निमते तीं भावार्थांत येतात. भावार्थांत येयल्या उपरांत भावार्थांत तीं वाडोवन म्हणच्या वेळार तांच्या आवय बापाय तें तसो कौल पात्र आसता. पासून कोणाक पात्र म्हळ्यार भावार्थांत एखाद्या वेळार म्हळ्यार पर गांवांत आसून चडावत गांवांत देवाचें उतर मेळचें बारीक उणें. आजकाल मेळटा, पयलीं एका काळार मेळनासलें. आतां ते पर गांवांत आसतात, पर गांवांत तांकां देवाचें उतर मेळटा. त्या देवाचें उतर मेळ्ळ्या उपरांत तांच्या आवय बापूय गांवांत आसतात, तांकां खंयची समजण येना देवाच्या उतराची. ओके, म्हळ्यार एक व्यक्ती परगांवांत वेता, थंय तो काम करता, थंय ताका स्वताचो उजवाड मेळटा आनी तो जेजू क्रिस्ताक आपलो सोम्यांनी सोडवंदार म्हणून ओळखून घेता. बापाच्या पुताच्या पवित्रात्म्याचें नांव पवित्रान घेता आनी एक पवित्र सभासो सांदो जावन देवाक सतनाने आत्म्यान आराधन करनासतना देव ताका आशिर्वादान भरता. बट सेम टायम ताची एक जबाबदारी जावन आसा, जे कितें सत ताका देवान कळयलां तें ताणें लिपोवन दवरिनासतना कितल्या जाणांक जाता तितल्या जाणांक ताणें सांगूंक आसा. कित्याक जेजू क्रिस्तान म्हळें की कोण म्हाका मनशा मुखार म्हजो म्हूण सांगता ताका हांव सर्गा म्हज्या बापा आनी आंजा मुखार देवदूता मुखार म्हजो म्हूण हांव ओप्पाता. आतां परगांवांत आयला, म्हाका देवाचें उतर मेळ्ळां, म्हाका सत कितें म्हूण देवान उक्तें केलां हें हांवें दंपूंक ना, हें म्हज्या आवय बापायकी हांवें सांगूंक आसा. म्हजी फात्येनी म्हजी दृढ प्रत्येनी क्रिस्तावेर आसाचे, म्हजी दृढ प्रत्येनी पवित्रात्म्याचेर आसाचे. सबार जाण आवय बापायक सांगूंक भियेतात, ती प्रायेची, ती तांच्या संप्रदायांत रोंबल्यांत तांकां कोणें भायर काडचें आनी तांकां सांगल्यार आस्तींत वांटोय दिवची नात, आमकां कुटुंबांत भायर घालतालीं, अशें पुराय नाका जाल्लें पुराय मोतीन घालन तांकां मेळिल्ली ही सुवार्ता लिपयतात आनी एक दीस त्या सुवार्थेंत जावन ती भायर पडटात. लिपयल्ल्या कुडले सुवार्थ आमच्या लागीं वाडना. जेजू क्रिस्तान सांगलां कोणा लागीं आसा ताका आनकी दिताले, कोणा लागीं ना ताजे तोंड काडटाले. म्हळ्यार जें कितें आमकां मेळ्ळां आमच्या आवय बापायक भिवची गरज ना, कित्याक देवाक आमी पयलीं भियेचे आनी आपल्या आवय बापायक आमी समजेचे, आमी शिकयचे, आमी सांगाचे. अगर देवाच्या कृपेन तांकां हें सत उक्तें जालें, तांकां ह्या सताच्या वाटेंत आमी चलयचे. अगर उक्तें जावना, ती काणूंक रेडी ना जाल्यार आमी तांचो मोग उरल्या भुरग्यांच्या की सड करीचे. कित्याक म्हजे लागीं क्रिस्त आसा, आमची जबाबदारी करूंक आसा, आमची जबाबदारी करूंक आसा. सबार जाण चिंतात ओके हांव आतां सततय आयला, ओके म्हजे आवय बापाय सततय नात, तांचे पोरणे लायफूच ती लायफांत आसात, देखून तांचे उरले भाऊ भयणी ताजी देखभाल जबाबदारी काणकोणी म्हूण चिंतात. तें सारकें न्ही. हांव क्रिस्तांतय आयल्या उपरांत क्रिस्तान म्हाका कितें सांगलां तें हांवें पयलें करूंक आसा. म्हज्या आवय बापायची देखभाल तांची जबाबदारी हांवें घेवंक आसा. वय थोड्या पुरचे जाम पुरो म्हजो पाग और जे कितें आसा दुसऱ्या भावा भयणी तितलो ना जाल्यार हांवें तांकां रिक्वेस्ट करियेत. ओके भावा मालगड्या भावाक हांवें रिक्वेस्ट करियेत, भयणीक हांवें रिक्वेस्ट करियेत. अगर कोणी रेडी ना तर हांवें म्हज्या आवय बापायक सांबाळीचे. ते दाडा हांव एक नीज क्रिस्तांव, ते दाडा क्रिस्त म्हणजे तें जी येता म्हज्या आवय बापायक कळटालें. खाली हालेलुया म्हणल्या कोडले, थाळयो पेटले कोडले क्रिस्त म्हणजे तें जी येता म्हणची गॅरंटी ना. जेजून सांगलां तांच्या फळांनी तुमी परखिया. तुजी फळां आज कितें जावन आसात. आज तूं धैर्यान जेजूचे साक्ष दिताय, तुजे भितर जेजू आसा, तुजे भितर पवित्र आत्मो आसा. आजकाल सबार कडेन पवित्र आत्म्या विशयान ती रॉंग अंडरस्टँडींग आसा. हांवें सांगचें कितें म्हळ्यार कोणाक पवित्र आत्मो मेळ्ळा पळय तो धैर्यादीक जाता. जेजू क्रिस्ता विशयान साक्ष दिवंक धैर्यादीक जाता. आणि देवान
ताका दिल्लीची जबाबदारी पाळूंक पवित्र आत्मा ताका कुमो करता देखून मुझे चिंता जावन आसा एकलो व्यक्ती सोम्या थंय आयल्या उपरांत ताका ताजी जबाबदारी बऱ्या रितीन निभायसूंक वर्त्या रितीन हेरांच्या की वर्त्या रितीन निभायसूंक पवित्र आत्मा कुमो करतलो ताणें खरीचेस कित्याक देवाचे उतर सांगता न्ही आतां एकलो क्रिस्त ते आयिल्ल्या उपरांत ताणें एक क्रिस्ताक साक्षांव जिवंक कित्याक संवसार कुटुंबा मध्ये संवसारा मध्ये ताणें घालें म्हळ्यार ताच्या आवय बापायचो ताच्या मलगाळाचो मोग करना हेरांक एक ताणें कांदेच्या म्हळ्यार एक हेरांनी पळोवचे भशेन कित्याक म्हळ्यार आमी म्हणटा न्ही मादरी इवन तिमोथीक पाऊल सांगता बी एन एग्जाम्पल ओके तिमोथीचो रेकॉर्ड इतलो बरो आसलो की तो आपल्या आवय बापायक आजयेक समेत बरो रेस्पेक्ट दितालो साबार बिलिव्हरांनी अशें सांगचें आसा ओके ती आमची मोग करनात ती आमकां पसंद करनात ती कालय करून दी कितें भितर आसा तें भायर येता तुज्या भितर क्रिस्त आसा तूं मोग कर तूं उलय तूं फोन कर तूं प्रे कर हय ते जाल्यार तुजो मोग पळोवन ते जाल्यार तुजें एक मागणें तांचे पासून करचें पळोवन आनी ती गरजेच आसतना तुजो हात तूं मोठो करनाका तूं तांकां हेल्प कर तुजें हें सर पळोवन तांचे दोळे उक्ते जाताले आनी ती एक दीस ह्या सताच्या वाटेन चलताली म्हणल्यार म्हजो एक बरो खंडीत कित्याक म्हळ्यार एका मनशाक जिकायचं जाल्यार आमच्या गर्वान आमच्या हटान जायना कित्याक म्हळ्यार आमी तसो मोग करना आमी तांचे बरें वायट आमी पळयतना ती त्या मोगा ते गोवन येतात क्रिस्तां ते गोवन येवन कित्याक आमी साक्षांव जी येताना आमी ताका दिवनशालें दिवन ताका करचालें करतना देव कालें करता तांचे जिवितान कार्य करून सुरू करता न्ही कित्याक आमी देवाचें उतर सांगता एकलो बाशेव जाल्यार कुटुंबा बाशेव करता सोम्याचें उतर सांगता न्ही आमी देवाचें उतर म्हणटा सरस्वतीचें सोम्या जिरचें तूं बावर तर तूं बाशेव तुजें कुटामी बाशेन कुटुंबांत आवय बापूय येवंक साध्य ना गी खंडीत आसा कित्याक आमी देवाचें उतर सच जावन आसा आनी तें एका विश्वासी बावरतना येयल्या एका मनशान आपल्या आवय बापायचो तांकां मोग करून तांचो सन्मान करचो जाल्यार ते उतर तांच्या कुटुंबांत ते देव कार्य जाताले आनी ती वेगळी समेत येताली हय खंडीत आनी दुसरें दृश्टांत ह्या विशयांत आसा की भुरग्यां विशयांत भुरग्यां म्हळ्यार आतां आपले जबाबदारी आवय बापाय एखाद्या भुरगीं बाच्या घेवंक पुरो आवय बापूय बाच्या घेवनात मागीर त्या भुरग्यांचेर त्या आवय बापायची जबाबदारी कितें खंडीत जावन म्हळ्यार जावंक पुरो आवय बापूय बाच्या घेवंक नात भुरगीं आपल्या जबाबदारी जावन सुटका जोडूंक शकनात ताका जबाबदारी आसात आवय बापूय ती आनी चड जबाबदारी आसा कोण बाच्या वेक आयल्यान 7 जाणां जाल्यांत बाच्या वेक येना ते उरल्या भुरग्यांची चड जबाबदारी बाच्या वेक आयलेल्यांक आसा कित्याक ती 7 जाणां जाल्यान उतराची समजणी ताका मेळ्ळ्या जावंक पुरो तीन तुका हेड करते आसात तुजो द्वेश करते आसात तुका ती तिरस्कार करतात पयस करतात पूण तूं तसो मोग कर तूं तसो ताका जाय आसलो मान दी तूं आसल्यार तुका कितें जबाबदारी दिवंक आसा वखदाक पयशे जेवणाक पयशे आनी कितें करूंक आसा तें कर तूं ताचो फेलोशीप कर करेक्ट आमची जबाबदारी आमी चुकोवन घेवंक जायना निभायन दिवंक जायना आमी केदाळ ताका कित्याक देवाची भुरग्यांनी केदाळ एक देखीचे जिवीत जियेचे संवसारांत उजवाड जावन जियेचे जाल्यार आमी आमचो मोग तांचे ते आमी दाखोवंक आसा प्रेज गॉड सारकें कसो तुमी आनी एग्जाम्पल दिवन स्टार्ट कर ओके हांव एक उतर वाचूंक आशेता मातेवाची सुवार्ता 15 अध्यायांत जेजू क्रिस्त सांगता 5 आनी 6 पूण तुमी म्हणटात कोणी आवय बापायक वा आवयक म्हणटा हांवें तुका दिवचें आसलें तें हांवें देवाक दिवं जालां तसल्याक आपल्या आवय बापाय सवे आनीक कायदो ना म्हळ्यार हांगा जेजू क्रिस्त उतरान सांगता थोड्यांक आवय बापायक जें कितें दिवंक आसलें आवय बापाय दिवच्या पद्दतीन हांवें देवाक दिलां म्हणटात बट जेजू आयकतना आमकां बरी खुशी जाता खोले देवस्पण आवय बापायन दिवंक आसलें आनी देवाक दिलां दिनासतना ती रडटात ती कश्टातात आनी देवाक दिलां म्हणटात तल्यांक जेजू क्रिस्त 7व्या वचनान सांगता कापाट्यानो दोळ्याक दिसच्या आवय बापायचो तुमी मोग करनात हांगा खाली पयशा विशयान मात सांगना आमचो टायमय आमच्या आवय बापायन दिवंक आसा आमचे एक फेलोशीप कित्याक म्हळ्यार प्रायेची केदाळा ती जातात तांकां एकसूरपण चड भोगता
देखून आमी आमच्या टायमान ती थोडो टायम आमच्या आवय बापायक दिवंक आसा आमच्या इन्कमान ती थोडे तांकां दिवंक आसा कित्याक तांणी शिकयल्ल्यान तांणी आमकां बेसावंक घाल्ल्यान वय तांणी आपलो गाम गाम पिळण वय काम करण जायते सॅक्रिफायस करण त्याग केल्ल्यान आज आमी ह्या एका लेवलाक पायल्या आमी विसरचे न्ही वय कोण आमच्या कश्टांत आमच्या सांगात आसली आमी केदाळे विसरचे न्ही जावं पुरो आवय बापाय जावं पुरो व्हडलो भाव भयण जावं पुरो पास्टर जावं पुरो पाद्र्या माद्री कोणी आसूं आमच्या कश्टांत कोणे पुरो आमकां कुमोग केल्या तांचो आमी उडास दवरीचे ती जीव आसा जाल्यार तांकां वचून आमी भेट दिवचे तांकां सांगाचे 20 वर्सां पयले पळय हांव ह्या कश्टांत आसलो तुवें तुजो कुमकेचो हात म्हाका दिलोय देव तुका बरें कर अगर ती नात तांच्या भुरग्यांक सांगाचे तुज्या बापायन म्हाका हे शर्ट दिल्लें कित्याक म्हळ्यार केदाळ आमी आनेकल्यान केले बरें उडास दवरता आमी कालते जावं जिवोवंक आमकां एक मदत जाता हेल्प जाता नातल्यार लोकांनी केल्लो उपकार आमी विचारता आसतना हंकार भरता हंकारान भरल्यार देवाचो शिराप येता तो मनीस पडटा देखून आपल्या आवय बापायन सोय मोग करूंक आसा आनी कोणे आमकां बरें केलां तांचेय बरें आमी उडास दवरीचे आनी ती जीव आसा जाल्यार तांच्या पासून आमी मागणें करीचे तांकांय आमी अगर ती गरजेंत आसा जाल्यार तांकांय आमी हेल्प करीचे अशें आमी करता आसतना आमी निजायकी देवाची भुरगीं म्हूण देव आमकां आपयतलो खंडीत आनी देवाच्या म्हळ्यार आतां क्रिस्तांव येतात आतां आमी आनीक जायते पळयता कित्याक म्हळ्यार एकच आवय बापूय बाचावेक येतात भुरगीं बाचावेक येनात ते जाल्यार तेय थोडे परिणाम जाता कित्याक म्हळ्यार भुरगीं आवय बापायक त्या उतरा प्रमाणे जिवंक शकनात ते त्या कुटुंबांनी जायते समस्या येतात ताका पर्याय खंयचे पावचे ओके केदाळ आवय बापाय सोम्याताय आयली आनी भुरगीं सोम्याताय येवनात बट देव तांकां एक भरवसो दिता की तुमकां बाचाव केल्लो सोमी ನಿನ್ನನ್ನು ರಕ್ಷಿಸಿದಾತನು ನಿನ್ನ ಮಕ್ಕಳನ್ನು ಕೂಡ ರಕ್ಷಿಸುವಾತನಾಗಿದ್ದಾನೆ म्हळ्यार आवय बापायक बाचावी जेजू मुखांतर मेळ्ळी केदाळ ह्या एका प्रॉमिसांत या देवान म्हाका विंसलां जेजूच्या रक्तान म्हाका धुलां म्हजी पदकां जेजून काडल्यांत म्हणल्यार त्या एका संतोषान रिजॉयसिंग इन द सॅल्वेशन आमी संतोष पावता आसतना पवित्र आत्मो आमच्या भुरग्यांक आपडटा खंडीत आतां चिंतया आवय बापाय सोमेताय आयल्यांत आनी भुरगीं सोमेताय नात ताजो अर्थ न्ही की त्या भुरग्यांक आतां आवय बापायची जिम्मेदारी ना म्हूण अर्थ न्ही ती सोमेच्या वाटेन चलून आसात त्या भुरग्यांक आशिर्वाद मेळचे जाल्यार कशें पास्टरान आमकां समजलें तांकां देशದಲ್ಲಿ ಮೇಲಾಗಬೇಕಾದರೆ म्हणजे देशांत तांकां उन्नत स्थान मेळचें लांबावक मेळचें जाल्यार तांणी ह्या आवय बापायन सोमोग करूंक आसा बट आवय बापायन तांचे लाभ जाचे म्हण गरज ना कित्याक आतां हांकां सोमी मेळ्ळा सोमी हांकां सोडचो ना खंडीत आनी त्या भुरग्यांक देव बदलितालो आनी खंडीत जावन ह्या आवय बापायक एक बरो फ्युचर फुडार जेजू क्रिस्त कर दितालो कित्याक जेजून सांगलां की तूं भियेनाका तुज्या उता प्रायर हांव तुजे बोळ जावन आसतालो हांव तुका पोसतालो वय भुरग्या मुखांतर तो पोसोवंक पुरो खुद्द तो आपले मदत जाण आदार दिवन आमकां पोसूंक पुरो बट पोसता म्हणल्यार पळय तो पोसताच हे जावं सत्य खंडीत वय आनी हांगासर अनेक आमी पळयता आपुस्तकांतल्या 16 वस्वर 31 वळींत सोमेजेचेर तूं भरवसो दवर तूं आनी तुज्या कुटुंबाचेर जातलें ही एक बसवणी आमकां सोमेतावन आसा आवय बापायनी जेजूचेर भरवसो दवरला वय जाल्यार तिची भुरगीं एक दीस सोमेत येतात आमेन सोमी तांकां हाडूंक काय व्हडलो विशय न्ही सोम्याक काय व्हडलें काम न्ही आनी ती आवय बापाय खंडीत जावन त्या भुरग्यांक मागोन आसात की ती बाच्या बायक येवंक जाय म्हणून आनी ते मागणे देवा एक बसवणी आसा एक वाटेन आनी एक वाटेन ती भरवस्यान आपल्या भुरग्यां खातीर बाच्या येवच्या खातीर ती मागतात आनी पवित्र पुस्तकांत जायते दाखले आमी पळयता पळया एग्जाम्पल आरोन आनी हुरा एक्सोडस चॅप्टर आमी 15 आमकां पळोवंक मेळटा 8 जावन 15 आमकां पळोवंक मेळटा की
निर्गमनाचा बुक 15 वर्सवर 8:15 थंयसर फिलिस्टीनचे सॉरी अमेलेकेत कानान गांवांक वेच्या मोइजे विरोध जोश विरोध इस्रायल लोकां विरोध झुजाक येतात आनी त्या मोइजे कितें करता दोंगरार सडटा कोणा सांगता थंय सांगता कोण असतात आरोन आनी उर आनी आरोन असतात उर आनी आरोन थंयसर कितें वचोन थंयसर वचोन मोइजेचे हात तकता आसतना मागणें करता तेन्ना मोइजेचे हात शेकयलेच आसतना इस्रायलाक सुलवणी मेळटा वयर वता आसतना इस्रायलाक जैत मेळटा ही जाणा जाल्यार आरोन उर मोइजेचे हात तांणी वयर उखलचे आमकां पळोवंक मेळटा देव कालें करता ते नितीवंतपण पळयता आरोनाचे उराचे आनी आरोन उराचो नातू बेचलेला निर्गमन 31 चॅप्टर एक्सोडस चॅप्टर 31 1 जावन पळयता हांव देव ताका विसरून काडटा तांबू बांदतना सगळे ते डेकोरेशन करचे खातीर आरोनाच्या पुताक संतती संतती जावन ते विसरून काडटा की भुरग्यांक एक महायाजकाचे सेवे खातीर म्हळ्यार आवय बापायक एकादा वेळार देव आपणीच जाल्यार भुरग्यांक केन्ना सुद्दां विसरना भुरग्यांक देव ब्लस करता बेसांवकालचे आमकां जायते उदाहरण आमी देवाच्या उतरांत तावन आमकां पळोवंक मेळटात इवन शिमोन पेद्रू न्ही सॉरी शिमोन कितें करता कुरेनाचो शिमोन जेसो कुरीस घेता ताजे पूत एकलो पूत कितें जाता डिसी जाता एकलो पूत प्रसिद्ध जाता ताज्या भुरग्यांक देवान बेसांव घालचें पळोवंक मेळटा म्हळ्यार आवय बापायक जर बेसांव मेळ्ळे बाचावी ते बेसांव भुरग्यांचेर देंवन येता एक ना एक दीस त्या भुरग्यांक देव आपडून भवार्थाच्या वाटेक चलयता हांव एक एग्जाम्पल म्हजी मम्मी म्हजे कितें वस्तू मागताली देवान म्हाका आपडून म्हजें जिवीत परिवर्तन केलें पूण संपूर्ण सुवार्थ तिका त्या टायमार मेळोंक ना जाल्यारय म्हज्या खातीर मागताली ती वस्तू तुका मागताली जेजून म्हाका आपडलें म्हजें जिवीत रुपांतर केलें म्हज्या मुखांत खरी सुवार्थ तिका मेळूंक शकलें देवा आनी आज आमी कुटाम जावन सोम्याच्या वाट्यान आमी आसा म्हजो भाऊ मस्तो विरोध आशिल्लो व्हडलो भाऊ सुवार्थाक विरोध जावन आशिल्लो हांव फेताक आयल्या परत म्हजी मम्मी आनी धाकटो भाऊ फेताक आयली देवाच्या कृपेन तांकां दोगांकी पयसान दिवंक म्हाका देवान अवकाश दिलो पूण व्हडलो भाऊ बॅरेन आशिल्लो मस्त विरोध करतालो तुमी पळय म्हजी मर्याद काडली तुमी जात सोडल्या म्हणटालो हांवें सांगलें दोन जाती आसचे एक चेडू आनी चेडू मात्र दुसरे जाती परस मनशां जावन जाल्ले तशें जावन खंयच्याय जातींत आमकां बाचावी ना म्हूण सांगलें तशें ताणें म्हाका हांव येवच्या टायमार इंडियाक 99 सोडून येवच्या टायमार बॅरेन म्हाका मेळचें ताणें सोडलें म्हाका मेळोंकूच मेळना तूं खंय रावता म्हूण कोत्तलो गांवांत आयल्या उपरांत मम्मी आनी धाकट्या बाबान सोम्याक स्विकार करून पयस लायक करलें आमचे मम्मीचें कॉन्ट्रॅक्ट कट केलें सुमार 500 वर्सां कॉन्ट्रॅक्ट ना ताजें ना मम्मीक पयशे धाडटा ना मम्मीक तो कागद बरयता त्या टायमार कागद बरयताली कागद बरयता उपरांत खंयचेय मम्मीचे कॉन्टॅक्ट ना ताजे फोन नंबर चेंज जाला आनी हांव म्हजे कोण पळय फ्रेंड आहा तांकां परत सांगतालो बॅरेन जावन कॉल केल्यार दया करता मेळ्ळो जाल्यार ताजे नंबर काडून घेवन आमकां दिया म्हणून हांगा कळनासतना म्हजी मम्मी ताज्या खातीर मागताली वस्तू द्वेश करतालो तो एक ते हट हाडलें गे ताजें आनी जात सोडल्या म्हणजे एक मिसअंडरस्टँडिंग ताका सूख समजून हाडली तशें ताजे खातीर आमी पुरो मागताले मम्मी मागताली मस्तू एक दीस म्हजो फ्रेंड निकलो जॉन्सन म्हणून केरलाचो ताणें फोन केलो आनी ताणें म्हाका भावाचो नंबर ताका खंय गे मार्केटीन मेळ्ळो मस्तू तेंपा उपरांत नंबर काडलो दिलो हांवें म्हज्या मम्मीक दिलो मम्मीन त्या कॉन्टॅक्ट फोन केले आनी फोन केल्लो त्या पूण ते कॉन्टॅक्ट उरले ताणें दवरलें तें आनी मम्मीन ताका घरा गांवांक आपयलें तूं गांवांक ये तुज्या काजाराच्यान परत पळोवंक जाय गांवांक ये म्हणून तो थोड्या तेंपान तो गांवांक आयलो 2-3 म्हयन्या उपरांत गांवांक येता आसतना आमकां एक बरी खबर एक आयकूंक मेळ्ळी कितें गे म्हळ्यार आमी हांगा ताजे मागताले हांव आमकां तो बाग मात्र कोत्तालो तो आमकां तो मस्त द्वेश करतालो आमी क्रिस्त थंय आयल्या खातीर बाचेव्याक आयल्या खातीर मागीर ताजे खंय कॉन्टॅक्ट आमकां ना 5 वर्सां ना तो ह्यो सांगते आसा प्रेज लॉर्ड म्हणटे आमचे कडेन आनी म्हणटे आसा की ताजो एकलो बॉस फिलिपिनी आशिल्लो आनी ताज्या बॉसान ताका सुवार्थ दिल्या आनी फिलिपिनी फेलोशिपाक तो आराधनाक वयता आशिल्लो तो एक विशय आमकां कळ्ळो म्हाका बारीक खुशी मागीर पयसतान ताणें म्हज्या तातान हांव हांगासर काम गेलें ताणें हांवें पयसतान दिवन म्हज्या तातान ताका काजार करूं की देवान एक वाट उक्ती करून दिली तशें हांवें सांगचें
भुरगीं येवनात म्हूण आवय बापायनी बेजार करची गरज ना. होय होय आणि ते भुरगीं- दिवची गरज ना. भुरग्यांक देव खंडीसून हाडटा तुमच्या भावार्थ तुमच्या मागण्याद्वारे. होय. एक ना एक दीस जेजू तांकां फैताक हाडटा भावार्थाक हाडटा तो. होय. पूण बावच्या उजारांतल्या भुरग्यांक हांवें सवाल करचें, तुमचे आवय बापूय बऱ्या वाटेन आयल्यांत, स्वताचे समजणेक आयल्यांत, जेजू क्रिस्त फाटल्यान करतात, तशें तुमी तुमच्या आवय बापायक फावो तो मान दिवंक जाय. ताच्या दोळ्यांत दोन दीस तुका गळोवंक तुमी कारण जावंक नजो. आनी तुमी ताका ब्लस करूंक जाय, ताका गौरव दिवंक जाय, मान दिवंक जाय. ताचे कितें गरजो आहात ते सगळे तुमी तुमची कितें जबाबदारी आहा ती तुमी करूंक तुमी मुखार सोंगता केल्यार मात्र तुमचेर आनी तुमच्या संततीचेर देवाचे विशेष आशिर्वाद येतले. हांव एक उतर वाचूंक खुशी व्हरता. माथेवाच्या सुवार्थेंत 5व्या अध्यायांत 8 बागी विशयांत जेजू क्रिस्त उलयता. तातूंत ताणें सांगलां की दया दाखयतात ते कितले बागी, तांकां दया मेळटली. खंडीत. म्हळ्यार आमी आतां फेताक आयल्या आमच्या काळजांत दया बोराजे, कित्याक जेजू क्रिस्त आयला आमच्या काळजांत. होय. आमच्या काळजांत मोग बोराजे. तो ती मोग आनी दया कोणें साकोन पळय टेस्ट करचे आमच्या आवय बापायक. खंडीत. आमच्या आवय बापायक आमच्या द्वारे ती एक दया मोग मेळटा आसतना ती साक्ष दितात, हो एक खरो क्रिस्तांव, हाचे भितर नीज क्रिस्त जियेता. खंडीत. कित्याक केन्ना आमचें लायफ चेंज जाल्लें आमच्या आवय बापाय पळय ती संतोश पावतात. होय. थोड्या पुढचे सामाजीक खातीर वा समर्थे खातीर इल्लें सांगो पुरो पिरी पिरी, बट भितरल्यान तांकां खुशी आसा. म्हजो पूत पयलें बाटली काणून बसतालो, आतां बायबल काणून बसून आसा. म्हजो पूत पयलें तोंड उक्तें केल्यार गाळी येताले, आज प्रेज द लॉर्ड हालेलुया येवन आसा. होय. समाजाच्या वत्तडा खातीर तिले सांगो पुरो, खार रे तुजे, बंद कर रे, फाटी रे, पण भितर तांकां गुर्त आसा की म्हज्या पुता लागीं जेजू आसा. ताणें मागणें केल्यार सारकें जाता. तशें आमी खंयच्याकी वरी करची गरज ना. क्रिस्ताक आमी समर्पण दिल्या उपरांत क्रिस्त हर एकी बऱ्या रितीन चलयता. खंडीत. तर आमी एका लेखार पळोवंक गेल्यार आतां आमी देवाच्या उतरान पळयता फर्स्ट. आतां आवय बापायचो मोग करनासतना तांकां दूख केल्ल्या भुरग्याचो कांय दाखलो आसा की आवय बापायक मोग करनासतना, आवय बापायक तांकां तांचे सारके रितीन पळयनासतना देवाचे सिराप जोडलो पवित्र पुस्तकांत दाखलो. आवय बापायक ताचो मोग करनासतना दुखेल्लें. दुखेल्लें. एक रितीन पळोवचें जाल्यार आमी उत्पत्तींतल्या 9व्या वस्परांत पुर्तुगाला उपरांत जाल्ली गजाल 18व्या वळीवर पळोवंक गेल्यार एक दीस सोरोप येवन नोवा पळोवन आसता. ताका ते एकदम बरी कान हाम आनी शेम आम आनी हेपेत भुरगे. पूण शेम कालें करता गे म्हळ्यार आपल्या बापाय ते नागडो आसता आनी तो ताजो मान आपल्या भावांक तो ताजें मान उक्तो करता सांगता. आनी हें जाणा जाल्लें हेपेत आनी हाम फाटल्यान येवन पळयनासतना बापायचे नागडे पळोवन विणगे पळोवन ते धांपतात. हांगासर आमकां पळोवंक मेळटा. त्या वरवीं हामाची संतत देवान शिरापीत केली म्हण आमकां कळटा. कानानाची संतत देवान शिरापीत केल्ली हांगासर आमकां पळोवंक मेळटा. आनीक जायते दाखले आमकां देवाच्या उतराद्वारे आवय बापायक सारको एक मान दिनासतना रेस्पेक्ट दिनासतना अशें म्हळ्यार नोहाच्या संततीन पळयता कित्याक म्हळ्यार ताज्या एका पुतान ताका तसो मान काडिल्ल्यान तो शिरापीत जालो. तर आजय आमच्या आवय बापायचो हेरां मुखार आमी मान काडलो जाल्यार तांकां दिवचे आमी दिनासतना तें दुसरें आनी ताचो मान आमी दुसऱ्यां कडेन सांगून ताचो मान काडलो जाल्यार खंडे जावन आशिर्वाद शिरापीत न्ही गे. पास्टर रोशन आनी तशें पास्टर सुनील ह्या बागी कुटाम ह्या कार्यक्रमांत तुमी भाग घेवन देवाच्या उतरां आमकां जायती समजणी आमच्या देवाच्या लोकां दिल्या. त्या देखून तुमकां देव आशिर्वाद करून दी. मोगाचे आसतले टी वीक्षकांनो, बागी कुटाम ह्या कार्यक्रमांत तुमी देवाच्या उतरा विशीं जायती समजणी तुमी जोडल्या आनी देव तुमकां आशिर्वाद करून दी म्हण आमी सांगता. मोगाच्यान आनी एक कार्यक्रम येता म्हणसर तुमी वीक्षण करा आसतले टी व्ही. देव बरें करूं.